आमी आसा शेळवण गांववाडा. आयज खंय तरी मामलेदार मायन्स डिपार्टमेंटान कुडचडें पुलिसान रेड घातलेली आसा जी रेंव आसा ती इल्लिगल पद्दतीन काडटा तेका लागून. आनी आतां अरावंड 11 ते एका भितर तेणी हेजे बद्दल इन्स्पेक्शन केलां आनी जे रेंव काडपाक यूज करता सक्शन मशीन तेका एटॅच केल्या. तशीच रेंवूय बी तेणी रेंव आसा ते बी एटॅच केल्ले आसा. तशेंच तेका पळोवपाक तेणी 2 गार्ड सद्या दवरले आसा. ज्या प्रमाणे कुडचडें पुलिसान म्हायती दिल्या, ऑलरेडी जी कंप्लेन येयल्ली हेजे बद्दल, तेका लागून आयज मामलेदार केपे मामलेदार येवन इन्स्पेक्शन केल्ले आसा आनी हेजेर केस मुखार रजिस्टर जातली अशी कुडचडें पुलिसान आज म्हायती दिल्ली आसा. हांव गोमंतक टीव्ही खातीर शेळवण साकून क्रिस्तानंद पेडणेकर.